ಕಾಲು ತುಂಬಾರ ಅವನು ಇದಲ್ಲ ಶಪಾಯಿನೂ ಇದಲ್ಲ ಅಡ್ಡಾಡಕ್ಕ ಆಗಿ ತುಂಬ ಸೊ ಅವಾಗೆಲ್ಲ ಪಾಲ್ ನನ್ನ ಮಗಕ್ಕೆ ಬಿರಿಯಾದ ನಡಪದ ಆವಾಗಿಲ್ಲ ಪೋನ್ ಇದೆಲ್ಲ ದಟ್ಟೆ ಆಯ್ತು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಬುರಿಗೇತಿ ಚೋಡು ಇದೆ ಚೋಡು ಮುಳೆ ಪೊಯ್ಲಿ ಖಬರ ನಾನು ಮಗೆಲ್ಲ ಬಯಲೇ ಕಾಪಿಲೆ ಅನ್ ಪೋಯ್ ಮುಟ್ಲೆ ಪೊಯ್ದಲ್ಲ ಚೋಡು ಅಸ ಸೊ ಆಯ್ತ ಕರೋಟಿ ಬಯಲೆ ಸಂಗಲೆ ಕಾಡೆ ಕಾಡಲೆ ಕರ ಪೋಯ್ರ ಆಮಿ ಅನ್ ಪೊಯ್ಲಿ ಮುಳ್ಳೆ ಬಯಲೆ ತಗ ಗುಸ್ಪೋ ಎಕ ಚಾದಿನ ಗುಸ್ಪೋನ್ ಬಿ ಎಕ ಮುಳ್ಳೆ ಚಾದಿನ ಗುಸ್ಪಿಲ್ಲ ಅಸಲ್ದೆ ಪೊಯ್ರ ಕಾಡಲೆ ದಲ್ಲೆಗ आनी मैं आम म्हणलं की ते व्हरोन दिवी म्हणून चिकले किद्या हांगा सर उरलं जाल्यार ताका कोणी कुत्रो जावं कोणी जिवाणे बी खावन बेश्टे जाल्ले भुरगे ते सो आमी पयलीं चिकले व्हरोन दिले चिकले आमचे कॅन्टीन आसा थंय डॉक्टर सगळे ओळखीचे आमचे सो पयलीं आमी थंय गेले आनी तांकां व्हरोन दिले मागीर तेंच्यांनी ताका तेंचे कितें प्रोसेस आसा ते केले हाका आनी मागीर पुलिसांक बी आपयले पुलिसांक बी कळयले मागीर पुलिसान म्हाका आपोवन स्टेटमेंट बी आनी दिलो सांगलें सो हांव इतलें सांगूंक सोदतां की अशें करनाका म्हणून तुमकां जर भुरगीं जर तुमी घालता जल्म जाल्यार नाका व्हरोन खंय दिया कोणाक कित्याक कोण थोड्यांक लोकांक भुरगीं जावपाकूय खूब मुश्कील जाता कळ्ळें तुमकां नाका जाल्यार तुमी व्हरोन हॉस्पिटलान दिया जाल्यार खंयसर आपल्या घरान फॅमिली आसता थंय व्हरोन दिया तूं अशें केन्ना करनाका तें भुरगीं म्हळ्यार देवाची ती देवाची देणें ती कोणाक अशें बेश्टें जायना आनी अशें दिनाय देव सो अशें केन्ना करनाका आतां हांव त्या टायमार पावलो म्हणून तें भुरगें वतलें चेडूं तें नाल्यार तेका हांगासर कुडी बी खाल्लें जाल्यार तें व्हडलें पाप जावं लागपाचें सो इतलें सांगूंक सोदता अशें करनाका तुमकां नाका व्हरोन खंयच्या आपल्या घरान बी दिया नाल्यार व्हरोन डॉक्टर कडेन हॉस्पिटलान दवरा दिवपाक नाका दवरा व्हरोन आनी तेजी हें लायफ तेजी वाचया अशें करनाका काल म्हाका एक चारांक सुमार चिकले हॉस्पिटलांत डॉक्टरांतल्यान डॉक्टरा कडल्यान फोन आयलो की एक कोण तरी एक एबंडंट चायल्ड घेवन हॉस्पिटलांत आयला आनी तें तेंच्यानी वाडें आसा वाडें थंय शेतांत कोणें तरी दवरिल्लें आनी तो तेंच्यानी एकटो पास जालो तेंच्यान एक मडकयकर मुंबय नेम मडकयकर ही इज वर्कींग एज इन द कॅन्टीन ऑफ चिकालीम डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटल सो थंयच ताची घरां आसा तो ड्युटी म्हणून आपल्यालें काम सोडून घरा वतालो आनी परत घरा कडल्यान तो परत शॉपार कितें तरी हाडपाक वतालो सो थंयच तो वतना ताका वाटेर थंय आवाज आयलो कोण एक भुरगें रडटा तें मेरशीच चपेल आसा वाडें ताचे फाटल्यान ताका आवाज आयलो सो ताणें थंय वचून पळयलें जाल्यार एक कपड्याक गुटलावन एक भुरगें ल्हानशें थंय शेतांत त्या हातूंत झुडपांनी अशें दवरिल्लें सो रोकडोच तो ताणें कितें केलें तो आपले परत घरा कडेन गेलो ताणें आपले बायलेक सांगलें की अशें अशें थंय आसा सो बायल आनी तो परत आयली आनी मागीर बायलेन त्या भुरग्याक घेतलें आनी ती डायरेक्ट डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटलांत गेली आनी ताणें डॉक्टराक इनफॉर्म केलें मागीर थंयच्यान डॉक्टरान म्हाका इनफॉर्म केलें की अशें अशें एक भुरगें हाडलां वॉज न्यूली बॉर्न चायल्ड एन्ड फावंड एबंडन सो अकॉर्डिंगली हांवें म्हज्या स्टाफ पी एस आय आसा ताका थंय धाडलो फॉर फर्दर इन्क्वायरी म्हजो पी एस आय केलो आनी इट वॉज नोटीस डॅट सेड चायल्ड वॉज न्यूली बॉर्न चायल्ड वीच वॉज कॅप एबंडन इन द फिल्ड सो अकॉर्डिंगली आमी मागीर ताका फर्दर तें भुरगीं न्यूली बॉर्न आशिल्ले कारणान ताका फुडें ट्रिटमेंटाक मागीर जी एम सी बांबोलीम धाडलें आनी मागीर आमी हांगा आयले आनी आमी तो मडकयकर आशिल्ली ताची सुदेश मडकयकर इज नेम सुदेश मडकयकर हू इज रनींग द कॅन्टीन इन द चिकालीम हॉस्पिटल ताची आमी फॉर्मल कंप्लेन घेतली एन्ड वी रजिस्टर्ड कंप्लेन अगेन्स्ट द अननोन पेरंट्स who are the culprits who kept the child abandoned in the field. We registered the crime under section 317, 336 IPC and section 8 of Goa Children Act. And our further investigation is in progress. And on all the sides, our efforts are in progress to trace these culprits. Message म्हणल्यार पळय आज कितें आसता आज खूब जाण जे हे आसतात जोडपी आसतात लग्न जाल्ले आसतात तांकां खूब जाणांक भुरगीं नासतात आनी जाका भुरग्याचें म्हत्व खबर आसता आनी अशें करून जें पळय कोण अशें पळय भुरग्यां हाडून दवरात तें सारकें न्ही हांगा लोक भुरगीं ना म्हूण लोकां कडेन देवा कडेन प्रे करतात पूण तांकां बाबड्यांक भुरगीं जायना आनी अशीं कोणाक भुरगीं जातात ती बाबा थोडे कितें आसतात थोड्यांची गर्ल चायल्ड जाली म्हणून कोण हाडून दवरतात बट दीस इज नॉट रायट बोथ आर सेम भुरगो चलो भुरगो सारको चली भुरगीं दोगांय दोगी जाणांक इक्वल कितें आसता ट्रिटमेंट दिवपाक जाय आनी अशें पळय कोण करता ताका माफी नासता आनी आमच्या पुलिसां कडल्यान तरी फ्रॉम गोवा पुलीस आमी अशें कोण पळय जे क्रायम करता ताका आमी केन्नाच सोडचे ना आनी दे वील बी टेकन एक्शन वील बी टेकन अगेन्स्ट द लॉ